Hi everyone, welcome back to Jumpstart for Jesus. Hearing the word of God brings faith and faith brings fruitfulness. Join us for a life transforming church service. Come and you will be blessed in Jesus Christ and you will never be the same again. God bless you. ब्रदरागेली टेस्टमनी म्हणल्यार तो म्हणटा आपणागेले चेडवाक ते कॉलेजीक उमकेच एडमिशन सोदताली आनी ते एडमिशन मेळो नासलें पूण मागीर जेन्ना ते गेलोले ते कॉलेजीक लेटर ऑन तेन्ना कोणे तरी आपलें रेजिस्ट्रेशन विथड्रॉ केलें आनी ताच्या चेडवाक एडमिशन मेळ्ळें म्हूण तो देवाक दिनवासता वाकांटा. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर जीसस. टेस्टमनी म्हणल्यार मुगे भावागेली एक्चुअली जायतो तेंप जालो तेका तो शिपार आसतालो सो आतां बट हांव जे देवा बुजता तो देव जिवो तो ते कोणाच्यान करूंक जाय. देवाच्यान कित्याक तो ह्या जाग्यार येयल्लो तेन्ना देवान ताका रोखडो कॉल दिलो आनी तें जाल्यार विथआउट एक्सपिरियन्स ते कांय ना इतलोय तेंप ते हितून त्या फिल्डान बट ते कॉल येयलो मागीर तेका मेडिकला पॉयंट येयलो तेन्ना मातशें वयर समज जाल्ली मेडिकला लागून प्रेयराकूय बीन दवरले मेडिकलूय तेगेले कांय हें नासतना जाल म्हूण हांव देवा आर्गां दिता तेका ऑलरेडी कॉलिंग तेका वचपाक येयलें. आमेन. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज गॉड. ब्रदरागेली टेस्टमनी म्हणल्यार तो तेगेलो ब्लड प्रेशर चडलो आनी तेका हॉस्पिटलांत घालूंक पडलो. 2 दीस हॉस्पिटलांत आसलो तो आनी तेका आमी सगळ्यांनी मागण्यांत दवरलो आनी मागण्या वरवीं तो बरो जावन काल तेका परत घरा धाडलो. देखून आमी दिनवासता देवाक सगळ्यांनी लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर जीसस. प्रेज गॉड. यू कॅन सी दीस ताच्या गोळ्याक अशें गुंट येयलोलें मोठें जालोलें. ओके आनी ब्रदर येयलो आनी तो मागण्याक येयलो कंटिन्युअसली तो मागण्याक येयलो. देखून आमी देवाक दिनवासता बिकॉज सी इट्स नॉट दॅट आय प्रेड ओवर हिम एंड ही गॉट हील्ड. नो, it is his faithfulness in coming for the prayer every Sunday. You know, जेन्ना म्हणटा आमी की तो रोखडेंच बरें जावंक ना तें जायतो तेंप गेलो नियरली 2-3 months 2 म्हयने मायज जाले न्हू हय नियरली 2 months happened. He came regularly for prayer and as he was coming regularly for prayer God has healed him. There is nothing in his neck आणि देवान ताका बरो केलो म्हूण तो देवाक दिनवासता आनी वाकांटा. Our God is a mighty God. He is doing great miracles supernaturally. तेगेली ती आनीक एक टेस्टमनी आसलोली जी म्हणल्यार ते कामाचेर काम कोत्ता आसतना तो म्हणटा आपुणें मशीन ऑन दवरलें आनी काम कोत्ता आसतना लायट गेली आनी तेका ऑन करपाक तें ऑफ करपाक उगडासना आनी तेणें दवरलेलें आसतना ते सडनली लायट येयली आनी तें मशीन ऑन जालें आनी जाप करून सकयल पडलें आनी तें ताच्या पांयाचेर पडपाचें चुकलें. तेका लागून तो देवाक दिनवासता कित्याक देव आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर जीसस. ऑल ग्लोरी टू जीसस. थँक यू लॉर्ड. Praise God. Thanks for watching. Do subscribe to my channel and share the link with friends and family. God bless you.